Goa Youth Congress and Aam Aadmi Party have accused the government for not representing Mahadevi issue properly before the tribunal. They have alleged that Goa government is misguiding court when Kannadigas openly refused the water of Mahadevi River. BJP has been exposed on the issue of Mahadevi. National Green Tribunal, also known as NGT, has given green signal to Karnataka to divert 3.0 TMC water. Now, Karnataka wants to divert 7.56 TMC water back to Malprabha. Karnataka has challenged this decision in Supreme Court. Earlier, a leader from Karnataka had told Goa 365 that they don't need so much water. Goa Youth Congress wing has expressed their reaction on the statement. एकंदरीत माधुरी जर इशू आज कसो भरघट आयला तो पळय जाल्यार अशें दिसून येता की हो माधुरीचो इशू आसा सरकारान आनी बरे तरेन तो हँडल करपाक जातालो हो ही दिशाभूल करपाचो प्रयत्न जाल्ला आनी खुद्द तेंचे इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटीव ज्या जे लोक त्या भागाक रिप्रेजेंट करता ते खुद्द आज उलयता की त्या भागाक इतकी उदकाची थंय गरज ना आनी म्हणल्यार हेजे वयल्यान दिसून येता की आमचो कोर्टाक पसून ह्या बाबतीन ह्या विशयाचेर गव्हर्मेंटान फसयल्ले आसा आनी कोर्टाची पसून दिशाभूल केल्ली आसा. Farmers from Jamboti and Khanapur have said that they do not need so much water. If Mahadevi water is diverted back to Malprabha, then roads and fields would be flooded. The stand of Kannadiga farmers is clear and why government didn't take note of their stand for last so many days. Government has got exposed. We want answers, demand Youth Congress. आता आमकां एक कळून आयला एक नवें एक्सप्रेशन कर्नाटकाचे इतले दीस आमी फूल गोंयचो लोक आनी आख्खो जे कितें ह्या गजाली बद्दल जी चर्चा आसली आमच्या म्हादय न्हंयची जेका आमी आमची माय म्हणटा जेच्या खातीर गोंयचो आख्खो लोक स्ट्रगल करता जेच्या खातीर ज्या न्हंयची गोंयच्या लोकांक सामकी गरज आसा तेच्या बद्दल एक प्रेस कॉन्फरन्स एक्स झॅड पी मेंबर विलास बेळगांवकर हेणें घेतली तो म्हणटा की थंयच्या जे ग्राउंड लेवलाचे जे लोक आसा जे शेतकरी आसा त्या लोकांक त्या उदकाची गरज ना. आम आदमी पार्टी ऑल्सो जॉईन द कोरस ऑफ महादेव. अकॉर्डिंग टू आम आदमी पार्टी कर्नाटका रेसिडेंट्स आर विथ गोवन्स ऑन महादेव इशू बट बीजेपी गव्हर्नमेंट इज नॉट विथ गोवन्स. During earlier election, Chief Minister Manohar Parikar did negotiations with Karnataka government for political benefits and Goa lost this battle. Goa sarkaran hi case aamchi sarki vaat laun udayli kotyani rupya te legal fees mhanun te tane kharchon aaj kharam je taxpayer akuch mar baslo hoy pan ani velan decision practically aamche virudh gele vadli vadli BJP tanna shanpana sangtale pan kityak lagun jale wo chief minister jo asa to इलेक्शनाक लागून कर्नाटकान इलेक्शनाक कितें फायदो जावपाक जाय म्हणून ताणें एक लेटर बरयल्ली सगळ्यांक याद आसतली आनी लेटर कोणाक बरयली थंयच्या चीफ मिनिस्टराक न्ही थंयच्या पार्टी प्रेसिडेंटाक लेटर बरयली ताणें येडियुरप्पाक लेटर बरयली आनी गोंयचो तेन्नाच कॉम्प्रोमायज करून उडयली केसच कॉम्प्रोमायज करून उडयली. आज खरें खुशी भोगता आयकपाक आयज गोवा 365 जी बातमी भायर काडल्या तितूंतल्यान एक खुशी भोगता की खानापूर भागांतले एक एक्स झॅड पी मेंबर आनी जांबोटी वाठारांतले लोकांक आज त्याच डिसिजनाक लागून कितलें नुकसाण जातलें ते तेच सांगता आनी हें आज सगळें लोकां मुखार आयलें खरें म्हणजे गोंयच्या सरकाराक लज ही की ते आपूण केस सारकी डिपेंड करूंक पावंक ना आनी आज कर्नाटकाचे लोक आमकां गोंयकारांक सपोर्ट करपाक रेडी आसा ही खरेंच एक बरी गोश्ट. आ रिपोर्टर रमेश नायक राऊत इन मारगांव.